केद भाशेन बागेवन पावलो आनी पेद्रूचे परब समारंभ जाता आनी बागेवन पेद्रू जावन आसलो एक खारवी आनी तो खारव्याचो आस्कारी आपल्या वावरा वरवीं ताणें उदार पसण केला आपल्या कुटुंबाचे आनी एक भावंडाचो एक नमुनो आम्हाला समजता। आयज केद भाशेन ही आमची वास्कोची खारवी भाव भयणां बागेवन पेद्रूचो उगडास करता आनी ताचेच मजतीन आयज हांवें तांच्या वावराचेर बागेवन पेद्रूचे मजतीन आशिर्वाद मागला। परस्पर हो वाव धंदो बरे भाशेन फुडें वचूंक देवाचो आदार आमी ह्या दोऱ्याचेर आनी तांचेरूय मागला। देवान तांकां सगळ्या वायटा विघ्नांतली राखूं आनी निवारूं। पावलाची आयज परब ही आयच्या परबा हे परबेची सगळ्यांक हांव खुशालकाय आमच्या फिशरमॅनांक जशें आमच्या गोंयांत भाव भयणां फिशरमॅन आमचे सगळे लोकांक ही परब खुशालकायची परब हांव घेता। आमी आयचे फेस्त सेंट पिटर पावलाचे आमी सगळे एकठांय रावन ओल्ड क्रॉसा कडेन एकठांय जावन रोजार करून ती सेंट पिटर पावलाची एक इमाज घेवन आमी कुर्सांव करून डोक्यार येता। ही परंपरा आमची सगळ्यांनी आमच्या जाणट्यांनी जे फिशरमॅनांनी ही परब हेच भाशेन करताले आनी आयज आमी आजून पासून ही कंटिन्यू आहा म्हणटकूच आयज आमी सगळे सेंट पॉल पिटरचे फेस्त आमी दोरयान वचोन आमी सेलिब्रेट करता। ताका लागून आयचे पाद्री करून आमी आमच्यो दोरयो पयलो आमी बेंजार करता तेजी इमाज घेवन आनी कित्याक लागून की आमकां बरी पीक जावपाक आनी आमी सगळे बरे उरपाक ज्यो आमच्यो बोट्यो भायर वयताय दोरयान वयताय आमच्या देवान बेसांव घालपाक ही परंपरा आमी आयज कंटिन्यू करता आनी हीच परंपरा हीच आमी हे भाशेन करीत आयले कित्याक सेंट पिटर पॉल हे खारवी जावन आहा आनी खारवी म्हणटकूच आमी तेजो मान दवरपाक तेका आमी तेजो उगडास करपाक आमी करीत येयल्या। ताका लागून ही देवान आमचेर सगळ्यांचेर जे आमच्या बोटकारांचेर रांपणकारांचेर आमचे जे दोर्या पोटार जे कोण काम करता तेंचेर बेसांव घालपाक आनी तांकां राखपाक लागून आमी हे सगळे देवा कडेन आमी मागता। ही खुशालकायची परब आनी एक फावटी आमच्या सगळ्या गोंयच्या भाव भयणांक सगळ्यांक ही परब हांव घेता। आयज आमचे सांत पेद्रू आनी पावलूचे फेस्त आयज सोबोर गोंयांत नुस्तेकार भाव तशेंच सगळे गोंयकार जावं आख्ख्या वर्ल्डाचे हें फेस्त मनयताय कित्याक पेद्रू आहलो सांत पेद्रू आहलो खारवी भाव सो हें फेस्त आमी व्हडे उमेदीन सगळे जशे वास्कोचे नुस्तेकार आयज मेळोन सगळीं भाव भयणां आतां आमी भायर सरले सकाळीं मीस आयकोन आमी आतां भायर सरले आमचो दोरयो बेजार करपाक आनी जशें फादरान सांगलां ते भशेन सगळे नुस्तेकार भाव हे फेस्त सारके व्हडे मनान आनी व्हडे खोशेन मनयताय। तुमकां दिसतलें आयज कितली आमची भयणां हे बोटीन येयले जशें आमी सांत पेद्रूची इमाज घेवन आयज दोरी बेंजार करपाक भायर सरले आनी हे फेस्त हांव सगळ्यांक गोंयकारांक तशेंच आमच्या नुस्तेकार आख्खे भावांक विश करूं सोदता हॅप्पी फिस्ट।